गुड मॉर्निंग गायस, कशें आहाय सगळीं? च्या पिली? हांवें बरी. कशें गेलो कालचो दिसू? आमगे बरो गेलो, तुमगे बरो गेलो? मागीर आज कितें, आज कितें प्लॅन सगळें आलो? आज कालचें चिकन आतां आनी मागीर आतां च्या पिलो, आतां व्हडलो उठलो. कालची कोळी पडली आतां. काल व्हडलो मामीगे बड्डे आहले, चिकन थोडें व्हडलें तेंच सगळ्यांनी खाता, बरें जालें. चिकना कोळी बरी जाल्या आनी मागीर सगळीं बरी आहाय न्हू. आज आमगेलो डे म्हगेलो स्पेंड करपाचो. आज एक न्यू प्रोजेक्ट आहा म्हाका. न्यू प्रोजेक्ट म्हळ्यार पुलाव करपाक, वेज पुलाव. तेजे वयल्यान मागीर पिकल मागीर दाखयता तुमकां. ओके, मोनिकान दोगांयन करतलीं pulao, veg pulao. New project गेला दाखयता. टील एंड देखून चोया हांव व्हिडिओ प्लीज. ओके, रिक्वेस्ट करता प्लीज. आनी प्लीज लायक जाल्लो, सबस्क्रायब कराय, कोण न्यू आहले कमेंट दियाय प्लीज, उपकार करून मागोता. ओके ओके, चल बरें, मागीर मेळया मागीर, बाय. हाय गायस, सो आमी स्टार्ट करताय आतां आमगेलो वेज पुलाव. सारकी चोयाय कोण नकोय ती. आनी पयर एक मातशें जालें लोकडे चिकन केल्लें, चिकना ग्रेवी कोळी ना म्हूण करी करी म्हूण जायते कमेंट्स, कमेंटां फोडलो म्हाका. सॉरी मागोता कोळी ना म्हूण. आज पुलाव तेजी कोळी मेळपाना, पयलीं सांगता हांकां आनी कमेंट मातशें कोळी जाय म्हूण. ओके, चल स्टार्ट करता म्हगेलो वेज पुलाव. पूण हांव कोना वेज पुलाव, मोनिका करतलें, तें दाखयतलें वेज पुलाव कितको करताय तें. आनी स्टार्ट करया न्हू. 1 2 3 टँग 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 टँग. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. आज म्हाका मारियोन सांगिलां वेज पुलाव कर म्हूण. आनी वेज पुलाव आज हांव अशें करून करता की तेका मॅगी यूज करपाना. मॅगी पाटीन वेजिटेबल स्टॉक यूज करतलें. आनी वेजिटेबल स्टॉक कितें करून करताय तें तुमकां दाखयता. वेजिटेबल स्टॉक करपाक आमकां कॅबेज जाय, कॅरट, थोडोसो ऑनियन, पेपर, मागीर कालाफुरां आनी येदीशी लसूण. सो हांवें हिंगा आतां उदक बॉयल करपाक दिलो आहा. बॉयल जाला ऑलमोस्ट. सो पयले तितू कालापूर घालपाची, पेपर आनी लसूण. लसूण मातशें धोडायल्या कित्याक तेगेलो मातशें फ्लेवर सुटपा जाय म्हूण. आनी हेच फाटल्यान कॅबेज मोटेली कट करपाची, कॅरट. हें तुगेलें स्टॉक न्हू? ओके, ऑनियन न्हू, रेड ऑनियन. ओके, आनी पियाज. आमगे कितें बोटीचे मुगो व्हायट ऑनियन येता आनी रेडूय येता गो, कळना. व्हायट आहा ते मातशें सवाय, रेड आहा तो म्हारग. सद्या तूं बोटीचे ना, सद्या आमगे गोंयचे किचनान. हे मातशें एक 20 मिनट्स शिजोवंक जाय. ओके, 20 मिनट्स शिजोवन म्हणटकीर मागीर स्टॉक तुमगेलें रेडी. गेले स्टॉक शिजत म्हळ्यार आमी पुलाव प्रिपेर करपाक स्टार्ट करुया. हें कितें आतां घायलें? तेल घालपाचें. तेल, ओके. तेलान एक बे लिव्स. ओके, हांवें स्टॉकान बे लिव्स घायले ना, हेतून घातो मू. ओके, मागीर 2 तिकी पीस. तिकी, ओके. 2 जिते मिरसांग घायले. ओके. येदेशें जिरें, मिरयां, कालाफुरां आनी इलायची. ओके, ताके सोते करपाचें न्हू? हें मातशें सोते करपाचें. ओके, कित्याक तेगेलो बरो फ्लेवर सुटपा जाय. ओके, तूं आंकवार आसतना रांदतालें? हें आंकवार आसतना हांव किचना पासून वचनासलें. काजू जाला तशें म्हाका कुटना धाडला मारियोन. आनी येदेशें जिंजर गार्लीक पेस्ट घालपाची, तेतूंकय फोणाची. आंकवार आसतना सगळें मागीर करता तें हाताय तुमी न्हू, आनी मागीर काजार जालें म्हणटकीर तें करूंक पडटा. पयलें शिकों जाय. तूं पयलीं शिकलोलें न्हू गो रांदूंक? काज जालें म्हणटकीर शिकलो. आं, ओके ओके. हें मातशें फोणां भाजलें म्हणटकीर मागीर तितून ऑनियन घालपाचो. ओके, ऑनियन मातशें भाजल म्हणटकीर मागीर उलोवप मागीर दाखयता. सद्या मातशें दापून आसता तेका, मातशें भाजून जायो. मागीर कितें गो मागीर कितें आतां एक 5 मिनट दवरला आमी. कितें पिया मातशें सोते जावपाक. ओके एश कोन सारको तो ट्रान्सपेरंट एश जावपा जायो. एश फाटल्यान आतां टमाट घालपाचें. ओके टमाट मागीर टमाट घायन आनी मातशें आनी 5 मिनट्स आनी एक 5 मिनट्स अशें मातशें टमाट सोते जायना. ओके धांपून दवरय. धांपून दवरल्यार मातशें रोखडें बेगीन जाता न्हू धांपून दवरल्यार. आं आनी मागीर तें छाटल्यान तें छाटल्यान मागीर मागीर सांगता. मागीर सांगता. आं तूं सगळें सिक्रेट दवरता कितें गो. आतां आमगेले 5 मिनट्स अशें जालें. टोमॅटो सार टमाट आमगेले सारकें बरें फोणां भाजलां. आतां हांवें हिंग घेयलां एक बॉल 1 कासो ग्रीन पीस, फ्रेंच बीन बारीक कट केलंय आनी कॅरट. हे सारकें फोणां मिक्स करय बरें मातशें बरें भाजली आनी सारकें स्लो उज्याचेर मातशें आनी एक 5 मिनट दवरल्यार पुरो. स्टॉक जालो मुगो गेलो रेडी न्हू. अच्छा हे मुगेलें it's a stock. Okay जाला करपा लागीं तूं. आं ओके करपाक जाल्यार पयलीं तूं दिता. ओके जरी तर तुमकां येलो जायो पुलाव जाल्यार येदोसो हल्दी घालाय. ओके ना जाल्यार तेका टोमॅटोचो कलर येता. वाव आतां हांवें 1 किलो रायस घेयला. सो मुगेलो एक धाकटी हांडी बोल जालो तो सो तेचे डबल तुमी उदक घेवपाचें. ओके आनी आतां उदक घालपाचें. मागीर हेचें हें स्टॉक जे केलोलें. ओके घाल तें स्टॉक घालपाचें. बुडाल मुगो कितें बुडाल रे ग्रीन पीस बुडाले सालवार गो तेंका. आनी जाय तितलें टेस्टा तुमगेलें मीठ घालपाचें. मातशें मिक्स करय आनी आतां उदक बॉयल जावपा पासून मातशें दवरय. तांदूळ धुयले धुयले मुगो ते तांदूळ धुयले रे. आतां आमगेलें उदक शिजोलां. येयलो हरकत येयलो धुंवर मुगो उज मुगो उजो. 1 किलो हांवें तांदूळ घेयले. तांदूळ घालाय आनी बरें मिक्स करय. ओके एक सांगपा म्हाका उडगास ना जितले जरी तर तुमी 1 कप स्टॉक घाताय जाल्यार 1 कप उणी कराय हा उदक घात तें कित्याक ना जाल्यार पुलाव मोव जातलो. मागीर धांकून दवरपाचें. ओके मागीर कितू मिनटांनी जातलो पुलाव? आनी एक 10 मिनटांनी ओपन करून चोयला पुरो. 10 मिनटांनी. आं ओके ओके मातशें मागीर विडियो ऑफ दवरया न्हू. पुलाव ए पुलाव जालो गो तुगेलो? खावपा रेडी राव तूं. ओ वाव बरो जालो मुगो न्हू. ओके आतां हो आमगेलो जालो वेज पुलाव. ओके मागीर कितें घाता? सो तुमकां जाय जाल्यार तुमी गार्निश करपा जाता. ओके हें कितें कोरिएंडर कोथमीर बरी बारीक कट करपाची. ओके आं सगळें आतां आमगे जेवपा ये वेज पुलावा बारा मारियोन एनसे पिकल हाडा. तूं म्हजे तेणें केलें काय म्हूण तेणें केलें ना तें रेडीमेड हाडला बाजारांचो हाडा. ओके मागीर आतां आमगेलो पुलाव खावपाक रेडी जाला. रेडी जालो न्हू पुलाव? पुलाव पूण तुवें जायतो केला. जालो आमगेलो रेडी. आतां पूण पुलाव जायतो आहा आम घरा खावपाची थोडी आहाय. ओके सो हो पुलाव हांव तुका दाखयता की हांव कंटेनर आहा थंय पॅक करता. सो एक कंटेनर दिसती पडटा एक कंटेनर आहाय. सो हांव ती पॅक करून हांव एक कंटेनर खूंय तरी वतलो आनी तुमकां दाखयता हांव खूंय तें वता तें. ओके थंय स्टार्ट केला आमी कंटेनरान घालपाक पुलाव. सारको घाल्या आमगेलो वेज पुलाव. हो वेज पुलाव. कितें आहे गो ते 15 15 मायज आसतलें कंटेनर कळ्ळें ना? बरें जालां न्हू? तेजे वयल्यान पिकल पिकल घाल गो, पिकल घाल मोदें घाल. हो आतां पुलाव आतां गायला. म्हाका भुरगीं चड आवडटात, हांव भुरग्यांचो जाय तो मोग करता कळ्ळें. सो कितें जालें हांव मडगांव वयता केन्नाच जाय जाणां हांव भुरग्यांचो वयता थिंगा अशीं रस्त्यार आसताय. ओके सो हांव ल्हान आसतना अशें करून आमी पुलाव म्हळ्यार सारकी हितून हॅपी जाताली. पुलाव मामीन पुलाव केला पुलाव केला कळ्ळें. आनी सार बसली सकल पुलाव खावपाक. सो आतां कितें म्हाका जाता ते भाशेन आनी म्हाका जाता ते भाशेन हांव हे कंटेनर थिंगा भुरगीं आहाय तेंचे बरोबर हांव हे पुलाव घेवन तेमकां दितलो. ओके प्लीज लायक करया मुगे व्हिडियो. ओके thank you तुमकां सगल्यांक. देव बरें दीस दिवं, मोग आसूं तुमचो मोगाचो Mario. Bye. 1 hour later.